सद्याक दिवार तुमचे कॅम्पेनिंग जाल्ले आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? खरें म्हटल्यार आयचे सगळ्यांक गुड इवनिंग म्हणटा हांव. आयज हे आमी झेडपी इलेक्शन जे 20 तारखेर आतां 20 तारखेर येवपाचें आसा ताका आमी आमच्या कॅन्डिडेट झेडपीचो कॅन्डिडेट सिद्धेश श्रीपाद नायक हेज्या खातीर आमी कॅम्पेनिंग करता आनी सगळ्यांक हांव इतली खोस भोगता की आमी जे वचत ते जे कोणाचे दारार वयता थंय आमकां असलो प्रतिसाद मेळटा की खरें तेंचे ती उतरां तेंची आयकून आमकां खरें मनाक सारकें एकदम उमेद जाता. त्या खातीर हांव मागता जे उमेद जाता त्या खातीर हांव मागता जे कोण लोक जेन्ना आमी सगळे भायर सरले 20 तारखेर भायर सरले तेन्ना लोकां कडेन मागता की एक अशें हे घेवन तुमी भायर सरा की जे तुमचें मत आहा पळय तें कमळाचेर मारून आमचे कॅन्डिडेटाक जे आमी आमचे MLAन फाटल्यान उलयल्लें आसा की एक भरघोस मतांनी ताका रिकॉर्ड ब्रेक मतांनी ताका हांगा निवडून दिता तशें आमी लोकां कडेन मागता की ताका अशें भरघोस मतांनी ताका निवडून आमी दितले अशेंच लोकां कडेन अपेक्षा आहा. त्या खातीर आमकां खरेंच एक उमेद जाता आनी जो आमचो कॅन्डिडेट आहा पळय हे फावटी आमचो सिद्धेश भाई तेणी बी अशी ह्या 5 वर्सां तेज्या कारकिर्दीत भरपूर म्हणल्यार भरपूर अशी कामां केल्ली आसा. इवन दिवाडेन सुद्दां तेणी इवन म्हाज्या मतदाराक तेणी भरपूर अशी कामां केल्ली आसा. त्या खातीर हांव लोकां कडेन मागता की ताका तुमी परत एकदां आनी एकदां निवडून हाडून जे जे हे आसा आमचे झेडपी आमकां इच्छा आहा तो झेडपीचो हे फावटी अध्यक्ष जावचो अशी आमकां इच्छा आहा. देव बरें करूं. तर आयज दिवार वाठारांत कॅम्पेनिंग जाल्लें आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? बरोबर. ऑलमोस्ट आमचे न्हू 90% हांगासर दिवाडीन कंप्लीट जाल्लें आसा. ओन्ली 10% उरला ते फाल्यां म्हटल्यार आमचें कवर जातलें. आनी तुमी आतां पळयता आसतले की आमचे बरोबर आमचो सामर्थ्य विलेज पंचायतीचो डेप्युटी सरपंचूय आसा, पंच मेंबरूय आसा आनी बरो प्रतिसाद आमच्या कॅन्डिडेटाक मेळटा. सिद्धेश भाई खंय वयता थंय लोक खरेंच आत्तां जशें आमच्या डेप्युटी सरपंचान सांगलें की आमकां लोक च्या घे हें घे ते म्हणजे एक सयरे भितर येता पळय दारान तशें आमकां वेलकम मेळटा तेंचे कडल्यान. सो खरेंच खूस भोगता आनी ही भारतीय जनता पार्टी आसा पळय ताका लागून जाता. आनी खरेंच आमकां हांव एक अपील कशी करता लोकां कडेन की 20 तारखेक येणाऱ्या भायर सरून फक्त कमळाक मत मारपाचें. येस सर तुमकां कितें सांगचें दिसता? आयज तुमी दिवार वॉर्डान भोंवल्ले आहा, कसो रिस्पॉन्स हांगासर? खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. दिवाळी आमी ऑलमोस्ट कंप्लीट केल्लें आसा. प्रत्येक वोटराच्या घरान घर आमी पावल्ले आसा आनी खूब बरो रिस्पॉन्स दिवाळीच्या सगळ्या वोटर्सां कडल्यान आमकां मेळ्ळो आसा. ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी जी कामां केल्या ताजी पोचपावती म्हणून हे सगळे जे आमी सगळे दिवाळे भोंवल्या ताजे मतांनी कन्वर्ट जावन आमी भरघोस मतांनी जिखतले हाजो विश्वास आसा. थोडे जे विशय लोक तुमच्या मुखार मांडटा आसतले दिवाळीच्या संदर्भान ते कितें जावना? रस्त्यांचे विशय आसत किंवा उदकाचो विशय आसत. एक्चुली उदकाचो तसो विशय मेजर असो ना पण केन्ना केन्ना उदकाचो विशय हांगा जाता. पण रस्त्याचो विशय हो मातसो मेजर इश्यू आशिल्लो पण तो बेगिनांतल्या बेगीन सॉल्व करपाचो प्रयत्न हांगचे स्थानीक आमदार आनी सरकाराच्या मार्फत जाता. आनी प्रत्येक वॉर्डान ह्या दोनी ग्रामपंचायती दिवाडच्यो आसा तातूंत जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत सुद्दां खुबशीं कामां जाल्लीं आसा. ताका लागून खंय तरी लोकां मदीं एक एप्रोच आनी लोकां मदीं अवेरनस हें भारतीय जनता पक्षा बद्दल आसा. थँक्यू सर.